कष्ट आयल्या वेळा भियेतात, अनवर आयल्या वेळा भियेतात. दुस्मानाची ती मोगाच्यान होगळी कोसरता. दोळ्यान म्हणच्या फादर तुमकां गोत्त ना म्हजो शेजारी केदो व्हडलो गुंडा फादर तो गांवार जायते खुनी केल्लो मनीस फादर, जायते जाणां मारल्लो मनीस फादर, ताका पुलिसांचो हात आसा फादर, ताका व्हड्या व्हडल्या मनशाचो ग्रेस्त मनशाचो पाठिंबो आसा फादर, तो व्हडलो माफिया फादर, रेवाचो माफिया आनी कितें कॉन्ट्रॅक्टर अशें उलयतात मोगाच्यान. देवाच्या भुरग्यांनी केदींच दुस्मानाची होगळी करची न्ही, देवाची होगळी करची. आमचो देव केदो व्हरतो. मोगाच्यान खंयच्याच समस्या पळोवन आमी म्हणचे न्ही आमचे समस्या व्हडले देवा म्हणचे न्ही, आमी म्हणचे ये देवा तूं भोव व्हरतो आनी म्हाका आसा ही ल्हानशी समस्या. देव बरो दीस दिन तुमकां समेस्तां. दिव्य वाणी लायव्ह कार्यक्रमा मुखांतर परतून मोगाच्यान आमी सांगाता मेळटा. देवाची कृपा आमचे थंय वळोन येता. तुमच्या गरजांनी देव तुमकां पावता. जे कितें ह्या घडये तुमी भावार्थान विस्वासान मागतात, जे कितें तुमी मागून आसात तें तुमकां मेळ्ळांच म्हणून सत म्हणटात आनी तें तुमकां मेळटलेंच. आमचो देव उदार देव, ताका आमी म्हणटा जेहोवा जायरा, गॉड द प्रोवायडर. ही प्रोवायड्स फॉर एवरी नीड ऑफ आवर्स. देखून मोगाच्यान भक्तीपणान देवाच्या हाजरपणांत आमचो वेळ करया. देवाच्या हाजरपणांत जे कितें आमकां जाय तें सगळें आमी मागोवन घेवया आनी विशेश जावन आध्यात्मीक वाडवळ. देखून हे मागण्या विधी आमी आरंभ करया. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. आमच्या समिया जेसू क्रिस्ताची कृपा सदांच तुमचे सवें आसो. हो एक आमकां व्हरतो दीस, हो एक आमकां व्हरतो दीस, हो एक आमकां व्हरतो दीस, उल्हासाचो दीस. सल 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 उजवाडा, सल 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 उजवाडा, सल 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 उजवाडा, जेजूच्या उजवाडा. होय मोगाच्यान दीस हो आयचो समियान केलो तर संतोष उल्हास आज आमी पावया. किर्तनाच्या बुकांत 118 वसर 20 आनी 4 वळ हेंचो म्हणटा. This is the day the Lord has made, let us rejoice and be glad in it. Psalm 118 verse 24. देवान म्हजे खातीर तुजे खातीर तयार केलो दीस आनी ही पवित्र घडी. आमी सांगाता मेळ्ळ्या देवाच्या हाजरपणांत वेळ करचो. तर मोगाच्यान देवा लागीं आमी भक्तीपणी मागया. भोव मोगाळा सर्गींचे बापा, आमी तुका काळजांत तावन अर्घ आनी होगलाप दिता. हो दीस तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर, ही भोव पवित्र घडी तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर, तुजें उतर आयकुनचे भाग तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर, आमच्या पातकांत थावन आमकां तुज्या विचित्र आशिर्वादांच्या जिविताक तुवें आपयल्ल्या पासत आमी तुका काळजांत तावन अर्घ आनी होगलाप दिता. आमच्या जिवितांतलो काळोख संपूर्ण तरान पयस कर. देंवसराची सैतानाची बंदडी सांकळी जाळां आमच्या जिवितांत थावन संपूर्ण तरान पयस कर. आमकां सुडका लाभय. तुजीं भुरगीं ह्या संवसारांत महिमेचीं भुरगीं जावन जियोंक, संवसाराचो उजवाड आनी पृथ्वीचें मीठ जावन जियोंक आम्हा समेस्तांचेर तुजें आशिर्वाद घाल. आमच्या गरजांनी तूं पाव. हे कार्यक्रम पळयता म्हज्या भावा भयणी तें कितेंय तात्वार आसा, उणेपण आसा तें समिया जेजू तूं भरती करून दी. हर एक तात्वार भरती करून दिवचो देव तूं जावन आसा. हर एक समस्या परिहार दिवचो देव तूं जावन आसाय. म्हज्या भावा भयणीच्या सर समस्यांक तूं परिहार फावो कर. बंदडेन ते सुटका दिवचो देव जावन आसा. सर देंवसराच्या सैतानाच्या बंदडेंतले, तांच्या दुस्मानांनी तांचे विरोध धाडलेल्या त्या देंवसराच्या सैतानाच्या दुश्ट शक्तींतले तूं तांकां निवार. बरें काम बरो दीस पडतो ग्रास. कुटुंबा जिवितांत शांती समाधान आनी दादोसकाय, जिविताची भरती, जे कितें येवजणे तांणी जिवितांत गेल्यात ते सगळे तांच्या जिवितांत पंथा पावोंक तांकां शांती फावो कर. हें हांव मागतां जेजू तुज्या भोव पवित्र नांवान आमेन. मोगाच्यान पवित्र पुस्तकांत सामुएलाचो पयलो बूक हांवें उक्त केला. Please open the Holy Bible and take 1 Samuel chapter 16 verses 6 and 7. सामुएलाचो पयलो बूक आवस्वर 16 6 आनी 7 बोळ. ते थंय पावतस ताणें एलियाबाक देखलो आनी चिंतलें दुबावा बीण सर्वेस्पराचो अभिषिक्त हांगा ताचे मुखार आसा. पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें ताचें रूप वा ताची उंचाय पळयनाका, कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला. मनीस पळयता तशें देव पळयना, कित्याक मनीस भायलें रूप पळयता पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता. भोव मोगाचें न्हू ही देवाचीं उतरां. आमी वाचता आसतना ती परिस्थिती आमी जाणाव.
सामुएल बेथलेहमांत असच्या जेस्याच्या घरा गेला. सामुएल एल्काना आणि हान्नाचो पूत. एल्काना आनी हान्ना तांकां भुरगीं नातलीं. एल्कानाक ताच्या आनी एका बायले तावन पेनिना तावन भुरगीं आसलीं, पूण हान्ना तावन भुरगीं नातलीं. सिलोव्यांत आसल्या त्या काळार आसल्या देव तेंपलाक तीं वेतात. थंयसर दुखां गळोवन हान्ना मागता आनी देवा थावन तिका मेळटा एक भुरगो. त्या भुरग्याचें नांव जावन आसा सामुएल. ताका तिणें नाझीर म्हणून आपयलो. म्हणजे सामुएल ताचें नांव, नाझीर म्हळ्यार देवाक समर्पिल्लो. ल्हान आसतनाच ताच्या काळजांत तिणें देव आपणाचें भी ओंपलें. देवाक समर्पिल्लो भुरगो म्हणून. ताणें पानो सोडतच पळयत पुस्तक म्हणटा, म्हणजे ल्हान भुरगो 4 या 5 वर्सांचो भुरगो ल्हान भुरग्याक व्हरून देवाळांत ती येली याजकाच्या हातांत समर्पून दिता. आनी तो देवाळांत ल्हान व्हड जालो. ल्हान आसतनाच तो देवाचो संदेश आयकतालो. मोगाच्यान देवाचो संदेश आयकचे जाल्यार आमी चीत दिवन आयकच जाय. न्हीच आमच्या कुडीच्या कानांनी बगार आमच्या आत्म्याच्या कानांनी आमी आयकच जाय. सामुएल ल्हानपणार तावनूच देवाचो ताळो आयकोंक लागलो, देखून ताका देवाचो ताळो आयकलो, सामुएल सामुएल. आनी मोदाना रातीर आनी सकाळीं सांजेर या वावरा मदें देव निरंतरी सामुएल लागीं उलोवंक लागलो. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाचें एकच एक उतर ताजे लागीं आयिल्लें तें निर्फळ जालें ना. एकच एक उतर ताणें व्यर्थ केलें ना. सगळें आपल्या काळजांत जगोवन दवरलें. नव्या तेस्तामेंतांत आसतना आमकां उडास येता मरियमायेचो. मरियमायेनी देवाचें उतर आपल्या काळजांत जगोवन दवरलें. म्हणजे ध्यान करून त्या देवाच्या उतरांचो अर्थ समजून घेवन कुरपेन भरोवन तिजी येयली मरियमाय. आनी परन्या तेस्तामेंतांत आमी पळयता हो सामुएल वर्तो प्रवादी जालो. कित्याक देवाचो संदेश ताच्या काळजांत ताणें जगोवन दवरलो. एक महान प्रवादी इस्रायला मदें तो त्या काळार जालो. देखून देवान ताका दिल्लो संदेश जावन आसा सावलाक राय करून मागूंक. इस्रायलांत मदें राय नातलें. इस्रायल लोकांनी राय मागता आसतना सामुएल प्रवादी देवाच्या पवित्र आत्म्यान अभिषेक्त जावन त्या गांवांत आसल्या एका गवळ्याचो पूत म्हळ्यार बोकरे सरयतल्याचो पूत साऊल ताका तो विंचता. त्या दळपऱ्या साऊल एक लजिस्ट भुरगो, ल्हान भुरगो. कोणेंय ताचे थंय एक महान मुखेल्याचीं लक्षणां पळयल्लीं नात. कोणेंय ताचे थंय विशेश मुखेल्याची देणी सकत शाती पळयल्ली ना. पूण जेन्ना सिंगांतलें तेल म्हणजे त्या काळार मागचें तेल, अभिशेक करचें तेल, मागण्याचें तेल एका शिंगांत म्हणजे एका मनजतीचें शिंग आसल्यार एक कुसू ताजी चूप आसता, बारीक आसता आनी एका कुशीन व्हड आसता आनी मदें तातूंत इल्लो पोकळ जागो आसता. त्या पोकळ जाग्यार तेल भरतले आनी ताचे वयर दांपणें दवरून तें तेल सुरक्षीत व्हांवयतलें. सामुएलीन त्या शिंगांतलें तेल काण सामुएलीन सावलाचेर माकलेंच साऊल सक्कड लोकां मुखार परजळोंक लागलो. सगळ्यांकी ताचो परजळ दिसलो, ताचो प्रकाश दिसलो, तो उबार दिसलो, धडंग जिवाचो दिसलो, शातीवंत दिसलो, सक्तेवंत दिसलो, देण्यावंत दिसलो, तालेंतावंत दिसलो. मोगाच्यान देव म्हाका तुका विंचून काडटा आसतना आमी प्रकाश भरीत जाता. आमची देणी, आमची तालेंतां, आमची शाती सगळी उर्जी जाता आनी आमचें जिवीत फळां बरी जाता. देखून मोगाच्यान देवाच्या हाजीरपणांत आमी येजय आनी देवा थावन मोगाच्यान आमी विंचून काडलेले आमी जायजय. देवाची ती विंचवण हांवें तुवें स्विकार करीत तेन्ना आमचें जिवीत वर्तें जाता. आमी आयकलां देव कोणाक केदाळा विंचता म्हूण आमी नेणा आनी जेन्ना देव विंचता तांकां तो शातीवंत करता. देव मोगाच्यान अस्कत्यांकी विंचता, शाती नातल्यांकी, देणी नातल्यांकी, बोळ नातल्यांकी, पिडेस्तांकी देव विंचता. पूण जे कोणा देव विंचता तांकां मात्र मोगाच्यान ताच्या सक्तेन, बोळान, पदवेन, देण्यांनी आनी अभिशेकान तो भरता. आनी अशें साऊल महान राय जालो. पूण मोगाच्यान थोडे जाण कितें जातात, रायारा कुदुरे बराबर कत्ते आयत म्हणटात. थोडे जाणांक मोगाच्यान तांकां पदवी, अधिकार आनी देवान आशिर्वाद गेल्ल्या वेळार गर्व, हंकार तांची ती चड जाता. त्याच रितीन सावला ती गर्व आनी हंकार चड जालो आनी ताणें देवाक अविधेय जावंक सुरू केलें. ताच्या स्वार्थान, ताच्याच आपलेसा खातीर, रक्तमासाच्या वंदवण्या खातीर, आनी संवसारीक खुशालाय खातीर ताचें जिवीत ताणें समर्पण दिलें. देखून देवान ताचो तिरस्कार केलो. जेन्ना देवान सावलाचो तिरस्कार केलो तेन्ना देवान सामुएलीक मोगाच्यान परतून संदेश दिलो.
वच तूं बेतलेहेमाक आनी थंय वचून जेस्सेच्या पुतां पैकी एकल्याक राय करून माग. म्हाका देव सामेल लागीं उलयता, पूण म्हाका जेस्सेच्या पुतां पैकी खंयचो पूत म्हणटा देव सांगना. हय म्हाका देव थोडे फावटी आमचे लागीं उलयता, पूण थोडे संगती देव आनीकी थोडे मिस्तेर जावन उलयता. देखून ते मिस्तेर आमी समजून घेवंक हर प्रयत्न करूंक आसा. देखून म्हाका कितले संगती आमी पळयत पुस्तकांत आमी शिकता म्हळ्यार जिवीत देव आमकां थोडे संगती आमकां सांगल्या बरी बघता, त्या वाटेन वचू, ह्या वाटेन वचू, तें काम कर, हो वावर कर, तसले एक हुद्दो आपणाय म्हणून. मागीर उपरांत थोडे संगती देव आमच्याच त्या प्रयत्नाचेर सोडटा. आमी आनीकी चड प्रयत्न करून तें समजून घेवचें. आनी आतां सामुएल शिंगांत तेल घेवन वचून पावता बेतलेहेमाक जेस्सेच्या घरा. आनी जेस्सेच्या घरांत जेस्सेचे 7 जण पूत आसा. ताका 8 जण पूत आसले जाल्यार एक पूत ल्हानसो मोठो भुरगो, ताका तांणी दुसऱ्यां खंयचेंय काम करूंक तो योग्य न्ही, तो शातीवंत न्ही, तो देण्यावंत न्ही, तो बळवंत न्ही, तो दुसरें काम करूंक शकना. देखून ताका केवळ गोरवां सोरोंक धाडया म्हणून ताका बकरे सोरोंक धाडलेले. म्हाका उडास येता. ल्हान आसतना हांवें आयकलां आमच्या घरांत आमच्या सेसामारा उलोवचें, कोणी भुरगो शिकना जाल्यार तूं धाड्डो भुरगो रे, खंयच्याकय फायद्या पडचो न्ही, तूं हॉटलांत ग्लास धुवंक वच, या गोरवां सोरोंक वच, या शेण वेचूंक वच, सारें व्होवंक वच अशें म्हणचें आसलें. चेडवां भुरग्यां जाल्यार तूं रान्नीचो गोबर काडूंक मात्र योग्य, रान्नीचो गोबर काडूंक वच अशें म्हणटालें म्हाका. त्याच रितीन जेस्सेच्या पुतां पैकी दाविदाक तांणी गोरवां सोरोंक व्हेल्लें. आनी जेस्से आपल्या 7 जाणां पुतांक दाखयता, 8वो पूत आसा म्हूण सयत सांगना. पळया दाविदाची एक परिस्थिती. ताच्या आवय बापायचो पूत जावन आसो न्ही, आवय बापूय ताका एक हल्क रितीन पळयतले, म्हणजे ताका खंयच्या फायद्या पडचो न्ही म्हणल्या पर्यंत ताका पळयतले. जेसेन कितें केलें, आपल्या 7 जाणां पुतांक दाखयलें. पयलें ताणें दाखयलें थंयसर एलियाबाक दाखयतच देवान तक्षण सामुएलीक म्हळें, हाचो हांवें तिरस्कार केला, ताचें तूं रूप पळयनाका. मनशान तेंचे बरी देव चिंतिना, देव काळीज पळयता. म्हाका आमकां उडास येजय नोयेच्या काळार हांव वादळ आयलें, सगळो संवसार बुडचे तसलो बुडतुकोल आयलो. आनी त्या वेळार देव ताचे की पयलें तो बुडतुकोल ह्या संवसाराक येवंक कारण कितें, देव मनशांक पळोवंक आयलो. सगळ्या संवसारार मनशाची संख्या विस्तारलेली. आमी वाचता उत्पत्ती बुकान 6व्या वसरान 4थ्या 5व्या वळीर, जेनेसीस चॅप्टर 6 वर्स 4 and 5. देव पळयता सगळ्या मनशा कुळाक आनी देव मनशांक रचलेल्या खातीर सुरसुरता. कित्याक मनशाच्या काळजांत खोटेपण शिवाय दुसरें कांयच गळनातलें तें देव पळयता. म्हाका देव आमचें काळीज पळयता. देव आमच्या भायल्या रितीन कितें आमी जैत जोडलें, केदें व्हडलें घर बांदलें, कितलो व्हडलो जागो गेलो, कितल्या आपुरबेचें काजर केलें, कितल्या आपुरबेची ग्रेस काय आमी जोड घेतली, कितलें भांगार केलें, कितलें लॉकरान भांगार दवरलें, कितलीं फ्लॅटां थंय हांगासर केलीं, खंयसर जागो काणून घालो, कितलें भुरग्यांक शिकप दिवन व्हड केलें, हें सगळें मोगाचें देव पळयना. संवसारी रितीन देव पळयना, देव आमचें काळीज पळयता. त्या तुज्या वावरांत कितें पवित्रपण तुवें घालाय, त्या तुज्या वावरांत कितलें प्रामाणीकपण तुवें घालाय, त्या तुज्या वावरांत कितले देवाचेर भावार्थ आनी पातयेणी तुवें घाल्याय, त्या तुज्या जिवितांत कस संकश्ट आयल्या वेळार देवाचेर पातयेवन तूं कसो फुडो सरलाय. तुका फोटी मारूंक, लुटूंक, चोरूंक आनी कितेंय अन्याय करूंक, शोशण करूंक अवकाश मेळलेल्या वेळार तूं कशें देवा थंय थीर रावलाय, सतांत, पवित्रपणान, भगवंतपणान, हें मोगाचें देव पळयता. देखून देवान सामुएलीक स्पश्टरान म्हळें, हांवें ताका विसरूंक ना. तक्षण जेसेन आपल्या दुसऱ्या पुताक दाखयलें, एलियाबाक, अभिनादाबाक दाखयलें. एलियाबा उपरांत अभिनादाबाक दाखयलें. पूण देवान ताकाय स्विकार करूं ना, विसरूं ना. तितल्या ताचो तिसरो पूत शाम्माक दाखयली, ह्या त्या गाय पुतांक दाखयलें. आनी जेशेक अजाप जालें, ह्या त्या गाय पुतांक, बळवंत पुतांक तो सावलाच्या शिपायां सांगता झुजाक धाडटलो, पूण उरलेल्या भुरग्यांक धाडनातलो. उरलेले भुरगे तितले बळवंत न्ही म्हण तो चिंतलो. पूण देवान त्या गायंकी तिरस्कार केलो. ताजे उपरांत उरलेल्या 4 भुरग्यांक जेसेन दाखयलें, पूण देवान कोणाकच विसरूं ना. तितल्यार सामुएल मोगाचें पवित्र आत्म्यान बरोवन जेसे लागीं विचारता, इतलेच तुका भुरगे गे आनी कोणी आसा? तितल्यार तो म्हणटा, आनी एकलो आसा, तो गोरवां सोरयतलो, शेण हिंचतलो, या तो खंयच्याय फायद्या पडचो तसलो न्ही. तरी मोगाचें सामुएल ताका म्हणटा, ताका आपोवंक धाड. मोगाचें जेन्ना देव तुका विंचता, तो तुका खंयच्याय शेणांतलो सयत उंच बारता. देखून किर्तनाच्या बुकांत आमी वाचता, देव म्हाका शेणांतलो उंच बारता. कितल्या एका हल्क जाग्यार तूं जिये,
खंय लोकांनी तुका कितलोय तिरस्कार केला जावंक पुरो, तुज्या जिवितांत भोव कश्टांच्या संकश्टाच्या जाग्यार तूं आसाय जावंक पुरो, भोव हल्क जाग्यार आसाय जावंक पुरो, भोव अन्यायाच्या जाग्यार आसाय पुरो जावंक पुरो तूं जैलांत आसाय जावंक पुरो, तुजें नांव पाड केलां जावंक पुरो, तुका सगळ्यांनी तिरस्कार केला, हाका कोण शालोटला, पूण मोगाचें न्हू, देव तुका कोण शालोटिना. देव तुका विस्त आसतना तुज्या जिवितांत अजाप करून तुका त्या वर्त्या फावंडा पावयता. आनी आतां जेसे आपल्या पुताक दाविदाक आपयता, दावीद येवन सामुएल प्रवादी मुखार उबे रावलोच देवाचो पवित्र आत्मो सामुएलाक म्हणटा थाका माग. तक्षण शिंगांतले थेल काण ताचेर मागता आसतना मोगाचें न्हू, तेन्ना जेसेक ताच्या पुतांक सगळ्यांक थंयसर आसल्यांक कळटा दावीद कितलो सोबीत, कितलो आकर्शीक, कितलो तालंतवंत, कितलो देण्यावंत, कितलो बुदवंत, कितलो बरो भक्तिवंत, भाग्यवंत, देवबिरांतीचो मनीस की म्हणून त्या घडयेंतान मोगाचें न्हू देवाचो पवित्र आत्मो दाविदाचेर रावलो म्हणटा 6 वर्सर 16 वर्सर 13 वळ. आनी उपरांत मोगाचें न्हू आमी पळयता थंयसर वाचूंक आमकां मेळटा जेन्ना देवान सावलाक तिरस्कार केलो, सावलात थंय आसलो देवाचो पवित्र आत्मो ताका सोडून गेलो आनी एक दुश्ट आत्मो येवन ताका दोस्तलो. आतां पळया मोगाचें न्हू देवाचीं भुरगीं जर तर देवबिरांतीन जियेनात, सकाळीं संजेचो तेर्स मागणें ती सांगनात, जर तर ह्या कोरोना व्हायरस करगा वेळार मिसा वसोंक ना, ताचो अर्थ न्ही मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत पवित्र सक्रामेंताचें जिवीत ना म्हणून. आमकां सक्रामेंत देवान दिल्ले आसात, इगर्ज मुखांतर ती आमच्या संगत सदांच आसात. मिसा गेल्यार कुमगार घेतल्यार मात न्ही, आमी कुमगार घेतलो आमच्या काळजांतूच आसा, आमचो जेजू आमच्या काळजांतूच येता. आमी जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर, जिवें मंदीर म्हणून आमकां पळयत पुस्तक म्हणटा. म्हजें थंय तुजें थंय देवाचो पवित्र आत्मो जिवन आसा, आमचें थंय म्हजें थंय आसा देवूच सांतीसीम त्रिंदादीस जिवन आसा. तर आमी त्या सक्रामेंताची जिवीत सदांच जिवंक आसा, सकाळीं सांजेर दनपरां तेन्ना मोगाचें आमी देवाचो उडास करूंक आसा. आमी घडलेले सक्रामेंत वो बाप्तिस्माचो सक्रामेंत, कुमसाराचो सक्रामेंत, ह्या त्या कुमगाराचो सक्रामेंत, ह्या थिरावण्याचो सक्रामेंत, मोगाचें न्हू ह्या काजार जाल्ल्यांचो काजार सक्रामेंत, उडदीचो सक्रामेंत, ह्या रिलिजियस आंगवणे निरंतर उडास करून मोगाचें आमी जिवंक आसा. जर तर अशें जियेना जाल्यार आमचें थंय असलो बरो आत्मो पवित्र आत्मो आमकां सोडून येता आनी एक दुश्ट आत्मो आमकां दोसता. सावलाक अशें दुश्ट आत्मो दोसतना मोगाचें न्हू ताका सोसूंक जायनातलें. त्या दारा ताच्या सांगात्यांनी म्हळें दावीद जेसेचो पूत आसा तो शितार वचोन भारी हुशार. शितार म्हळ्यार त्या काळार दावीद वचयतले त्या वाचनाचें नांव इंग्लिशांत आसा हार्प, HARP. एक असले एक जावंक पुरो लेंकीर असो कुडको असो बेंड करचो आनी थंयसर सरये मांडच्यो, त्या सरयो ताणें वाजोवच्यो आनी वाजोवन तो अपुर्बेचें संगीत करतालो आनी विविध किर्तनां घडन तो गायतलो. किर्तनाच्या बुकांत आसचे 150 किर्तनां पैकी 16 किर्तनां दावीद रायाचीं किर्तनां, ताचे पैकी बरें किर्तन जावन आसा सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना, सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. दावीदच एक गवळी जावन आसलो, ताच्या शेळयांचो कितलो बरो आपुर्बेन तो जतन घेतालो, तांकां सराव दितालो आनी तांकां मोगाचें न्हू तो हिंड तो वाडयतालो. आनी कोणीय दुस्मान आयलो आनी विशेश दुस्मान त्या काळार मन जाती येताल्यो. आश्वेल म्हळ्यार आमी जाणा खराडी ह्या बेर आमी म्हणटा ती बळवंत मन जात, ती येत जाल्यार कोणी ताका धांवडाव सकना आनी थोडे पटेन सिंह येतले जाल्यार मोगाचें न्हू दावीद भियानातलो, तो तांच्या फाटल्यान धांवडून व्हरून येतालो आस्वेलाक या सिंहाक. आनी सबार पटी अशें आस्वेलाक सिंहाक धांवडून व्हरता आसतना तांणी ताचेर आक्रमण केल्लें आसा. आक्रमण करता आसतना सिंहाची खडकी धरण ताणें ताचें तोंड सुकतें केल्लें जावन आसा आनी खडकी धरण त्या मनजातीक धरणीक मान लागाड काडलें जावन आसा. आस्वेलाक जावन दी सिंहाक तितलो ताका विशिश्ट बलिश्ट राग येतालो कोणें ताच्या शेडयांक आक्रमण करूंक पळयल्ल्या वेळार. इतलो बळिश्ट छातीवंत भुरगो जाल्यारय मोगाचें लोकांनी ताका तिरस्कार केल्लो, हाका कोण शालोटलो, पूण मोगाचें देवान ताका कितलो वर्तो केलो. आनी आतां सावलाक दुश्ट आत्मो दोस्त आसतना ताच्या सांगात्यांनी म्हळें त्या दाविदाक आपोवन धाड, तो संगीत वाचन केळोन तो गायन करीत जाल्यार तुका परतून पवित्र आत्म्याचो अनुभव जातलो. आनी तशेंच दाविदाक आपोवन धाडलो आनी दावीद मोगाचें संगीत वाचन खेळोन आनी गायन करून सावल रायाक शांती समाधान मेळ अशें करतालो. तेन्ना ताचें थंय आसलो दुश्ट आत्मो ताका सोडून येतालो म्हणटा 16 वर्सर 20 आनी 3 वर्स. 1 सॅम्युएल चॅप्टर 16 वर्स 23. वय मोगाचें न्हू थोडे फावटी आमी गायन करच्या द्वारे, आमी संगीत करच्या द्वारे आमी हांगासर दैवीक लोरेत्रे मंदिरांत ह्या दिसांनी बऱ्यांतले बरे गावपी हांगासर आसात. मानदीक बाप बॅप्टिस्ट पायस SVD
आनी आमचो मनादीक बाप अनिल किरण फेर्नांडीस, मनादीक बाप वॉल्टर मेंडोन्सा SVD, आनी सांगात आसा आमकां बरो गावपी आनी संगीतकार मेळ्ळा श्रीमान मॅक्सी मरास सिद्धकट्टेचो. आनी म्हाका न्हू गायन कर अपुर्बेन संगीत कर गायन करता आसतना कितलेशे जाणां कितले अपुर्बेचे अनुभव जाल्यात म्हणना. त्या मार्दांनी म्हाका फोन कर न्ही, SMS कर न्ही, ईमेला मुखार सांगिल्लें आसा, फादर यू आर सिंगींग इज सो वंडरफूल, सो मेलोडियस, यू म्युजीक इज सो गुड, वी फील ग्रेटली एनॉयंटेड विथ द होली स्पिरीट. पवित्र आत्म्याचो अभिशेक आमकां जाता. आनी आतां मोगाचें न्हू दाविदाक सांबयलेन माग केल्लें जाल्यार राय केल्लो जाल्यार तक्षण मोगाच्यान ताका कुरो मेळो ना, ताका बसोंक कदेल तें सिंहासन मेळो ना, ताका रावळेर मेळो ना, ताका सेवाक मेळो ना कामाचे मनीस. मागीर तो सादो जावनूच सजी येयलो. आनी त्या वेळार मोगाच्यान ताचो बापूय जेसे ताका काल करता. आतां ताका ताच्या भावांक त्या एलियाबाक, अभिनादाबाक आनी शाम्माक थंयसर झुजान वावर करनासतना झुजाच्या जाग्यार तो बुती खाण घेवन वचचें काम ताका दितात. बुती म्हळ्यार चपाती या उदक खाण जेवण तांकां व्हरून दिवंक या कितेंय वस्तू जाय जाल्यार व्हरून दिवंक तांचे तावन खोबोर घरा फाटीं आपण हाडूंक तसलें काम ताका दिता. असलें काम सयत मोगाचें न्हू तो सदां न्हीद करता. 40 दिसांचे की 60 दीस मोगाचें न्हू आमी सादें काम करूंक आसा. थोडे फावटी आमी रेतेरे करूंक आसात. रेतेर करचें म्हळ्यार शांतपणी रावचें. देवूच आमच्या मुखांत वावरता आनी आमचें तें वावरता. जेन्ना देवान दिल्लें तें साद्यांतलें सादें काम करूंक देव मोगाचें न्हू व्हरतें आपणें आमकां दिता वय. पूण थोडे फावटी सादें काम केल्यार म्हळ्यार मात्र देखून जेसू म्हणटा जो कोण ल्हान संगतींनी विस्वासी जाता ताका व्हड संगतींनी देव मोगाचें न्हू जबाबदारी दिता. आनी अशें झुजाच्या जाग्यार वता आसतना तो पळयता फिलिस्तियां पैकी एक व्हड एकलो शिपाय आसलो. त्या शिपायाचें नांव जावन आसलें गोलियात. आनी थंयसर झुजाच्या जाग्यार सगळे सिपाई ताचे विशयान सांगतले आमकां एक दुस्मान आसा, तो गोलियात, तो लगभग 9 फूट 1 इंच उबार आसा. आमी आसचें सड्ड म्हळ्यार 6 फीट. तो 9 फीट उबार आसा आनी धडंग जीव आसा. आनी ताजे कडेन सगळ्या कुडीचेर झुजाचीं वस्त्रां आसात, झुजाचीं आंगाचीं कावाच्यां. ताज्या माथ्यार तें शिरास्त्राण आसा, हरद्या कावाचें आसा. आंगा सगळ्यांक तो काश्याचें झुजाचीं वस्त्रां न्हेसतालो. ती सगळीं वस्त्रां लगभग 5000 शेकेलां जड आसलीं. 5000 एक शेकेल म्हळ्यार लगभग 8 ते 9 ग्राम आसात. 5000 शेकेलां म्हळ्यार लगभग 40 आनी 5000 ग्राम. तशें म्हळ्यार लगभग 40 किलो वजनाची झुजाची ती वस्त्रां तो न्हेसतालो. आनी ताजी आसली ती ढाल हांवें एक म्हणजे प्रकार लगभग एक 4 ते 5 किलांची बरची या ढ्यावलीन तो ताच्या हातांत घेवन आसतालो. ते आनी येवन त्या देवाच्या विस्नार परजेक इस्रायल शिपायांक तो सवाल करतालो, येया म्हज्या लागीं तुमच्या पैकी कोणी एकलो झुजोंक. म्हाका तुमी सल्वेशा जाल्यार आमी सगळे तुमचे गुलाम जातले हांव. पूण जर तर तुमकां हांव लगाण काडीन जाल्यार तुमकां सगळ्यांक आमचे गुलाम करतलो. इस्रायलची परजा सिपाही भियान धांवन वेतले. साऊल राई भियेतलो. आनी असल्या वेळार दावीद मोगाच्यान तांच्या मदें उबें रावन म्हणटा, देवाच्या विस्नार परजेक शिराप घालचो तो कोण तो, ताका हांव लगाड काडटा. जिवंत देवाच्या नांवान हांव सकत घालतां, हांव ताका लगाड काडटां. लोकांनी ताका बेश्टयलें, जायना, तुका साध्य ना, तूं वचनाका, तूं ल्हान भुरगो. आनी ताका साऊल राया लागीं व्हरतात. साऊल राय ताका म्हणटा, तूं ल्हान भुरगो. दावीद म्हणटा, हांवें आश्वेलाक लगाड काडला, हांवें सिंहाक लगाड काडला. म्हज्या शेळयांक तांणी आक्रमण केल्ल्या वेळार तांचेर. आनी आतां देवाचे शेळयो जावन आसल्या ताच्या विस्नार परजेचेर धाड घालून तांकां अन्याय जुलम करच्या त्या फिलिस्तिनांक आनी तांच्या त्या गोलियातां हांव खंडीत जावन सोडचो ना. इतल्या साऊल राय कितें करता, झुजाचीं अस्त्रां सगळीं ताका न्हेसयता. ताच्या माथ्यार तें शिरास्त्राण आंगार आनी ते पुरो वस्त्रां न्हेसता आसतना दाविदाक सोलोंक सयत जायना. बारीक कस जाता. तो एक गोवळी जावन आंगार केवल सामड्याची वस्त्रां, ह्या पांयाक एक केवल एक मोचें मात घालतालो. ताच्या हातांत एक केवल गोपीण मात्र आसतली. पूण आतां ही वस्त्रां घालून ताका जायना. ती सगळीं काण उडयता आनी तो केवल एक गोवळी जावन थंयसर वेता. मोगाचें न्हू, सोमी म्हजो गवळी तांणी गायलेलें जावन आसा. आनी जेजू म्हणटा, हांव जावन आसा बरो गवळी. देवूच मोगाचें न्हू बरो गवळी जावन आसतना, गवळी जावन तो आमची जतन घेता आसतना दावीद देवाच्या जाग्यार एक गवळी जावन हातांत कांयच ताच्या अस्त्रां नासलीं. हांव काल फजीर गेल्ल्या वेळार म्हजो आमचो सांगाती पाद्र्या फादर मवीन नोरोनाच्या घरा गेल्ल्या वेळार ताच्या कुटुंबांतल्या पवजीन म्हाका एक काबें दिलें. म्हाका बारीक खुशी जाली. काबें पळयलेंच म्हाका उडास आयलो दावीद रायाचो.
कित्याक दाविदाच्या हातांत केदाळ एक गोपीण आसलें की एक खाबें आसलें. आमी आमच्या गांवांत चाटी म्हणटा. फातर उडोवंक जाल्यार अशें धरून अशें उडयल्या जालें. हांगा फातर दवरचो आनी जोरान व्हड अशें मारल्यार फातर वचून मनजातीक सुकण्यांक तो मारता. दावीद राया कडेन गोपीण आसलें. लंब दोरयो, 2 दर्याची एक पोंत हांगा बोटाक शिरकोवचें. दोनी दर्याच्या मदें एक ल्हानशें चांबड्याचो कुडको आसता. ह्या चांबड्या कुडका बरी ताजे भितर फातर दवरचो आनी एक कूस हातांत धरून अशें गुणोवचें. गुणोवन हातांत आसली दोरी सोडल्यार व्हडा वेगान गोवन आसतना आनी एक पोंत हात बोटाक बांदलेले आसल्यार एकाच पारा तो फातर वाऱ्यार वचून त्या मनजाती लागता आनी मनजातीक बेश्टयता या ताका घायेशें करता आनी या मारून घालता. आनी दाविदान त्या रितीचें एक गोपीण आपल्या हातांत केदाळ घेतलें आसलें आनी ताजे कडेन आसलें गवळ्याचें एक पोतें. तातूंत थोडे पटी काणाचे वस्तू ताजे लागीं आसतल्यो आनी त्या वेळार ताजे लागीं काही नासलें, केवळ ती गोपीण आनी गवळ्याचें पोतें आनी हातांत एक दांडो. आनी तो कितें करता, झुजाचीं वस्त्रां न्हेसच्या बदला सीदा न्हंय लागीं वता. न्हंय लागीं वचून न्हंयत हात घालता आनी 5 फातर विंचून आपल्या गवळ्याच्या पोत्यान घालता. आमी हांगासर रेती करता आसतना हें एक एक्शन सॉंग आमी गावचें आसलें. दावीद ने गोलियत को गोपण से मारा. ऐकलां तुमी? दावीद ने गोलियत को गोपण से मारा. कैसा मारा? घुमा घुमा के मारा. कैसे मारा? घुमा घुमा के मारा. 1 नहीं 2 नहीं 3 नहीं 4 नहीं 5 पत्थर नदी से उठाकर 1 पत्थर से मारा. ताणें त्या न्हंयतान विसलेले 5 फातर. ताका अर्थ आसा मोगाच्यान. न्हंय म्हळ्यार कितें? वाळची न्हंय. वाळच्या न्हंयत उदक वळटा. आमकां जावन आसा पवित्र पुस्तकान गुर्त पवित्र आत्म्याचो आनी पवित्र आत्म्याचें देणें जावन आसा. एफेसकारांक बरयलें पत्र 6 बोल म्हणटा देवाचें उतर. आमच्या हातांतली तालवार पवित्र आत्म्यान दिवचें देणें. आमच्या हातांत मोगाचें न्हू, आमकां लंकडाची या कंच्यास दुसऱ्या लोहाची तालवारीची गरज ना. आमकां गन्नाची गरज ना. आमकां मिसायलाची गरज ना. आमच्या हातेर जावन आसा मोगाचें न्हू देवाचें उतर. ते 5 फातर म्हळ्यार 5 बुकांचो अर्थ. दाविदाच्या काळार आसलो पवित्र पुस्तकान 5 बूक आसले. ताका आमी म्हणटा पेंटाट्यूक, तोरा द लॉ, द नियमशास्त्र, उत्पत्ती बूक, निर्गमन बूक, लेविताचो बूक, गणना बूक आनी द्वितीय नियम बूक. दीज 5 बुक्स जेनेसीस, एक्सोडस, नंबर्स, लेविटिकस अँड ड्युट्रॉनॉमी. हे 5 बूक म्हणजे ताच्या गवळ्याच्या पोत्यांतच आसले. म्हणजे निरंतर ताच्या काळजा मनान मोगाचें देवाचें उतर आसलें. आनी गोलियात ताच्या मुखार येता आसतना मोगाचें गोलियात ताका बोब मारता. तूं कितें म्हज्या लागीं आयलाय? हांव सुणें म्हूण लेगून तूं फातर घेवन म्हज्या लागीं मारूंक आयला गी. तुजी गोपीण घेवन आनी तुजो फातर घेवन आयला गी. हांव कितें सुणें गी? मोगाचें येदो व्हडलो गोलियात दाविदाक पळयल्लेंच मोगाचें न्हू आपणच सुणें म्हूण आपणाक आपयता. म्हणजे आपणाचीच वळख ताणें होगडायली. मोगाचें देवाचीं भुरगीं पवित्र पुस्तकांत आसतना मोगाचें थोडीं जाणां तांची मोतूस तांची फिरवता. पिशां बरी उलयतात. थोडे बडी मोगाचें न्हू थोड्यांनी सांगचें आसा फादर म्हजी शेजारची म्हाका गाळी दितात. फादर म्हजो घोव गाळी दिता हांव मागण्या वेता म्हूण. फादर म्हजी बायल म्हाका निंदा करता. म्हजी भुरगीं म्हाजी निंदा करतात. काल एकल्यान म्हाका म्हळें म्हजे फादर म्हज्या कुटुंबाची सगळीं म्हजी निंदा करतात. कित्याक हांव मागण्या वेता. हांव पयत पुस्तक वाचता. हांव दिमयेर म्हणून हात वयर कर मागणें करता म्हणून. होय मोगाचें न्हू थोडे बडी तुजे थंय पवित्र आत्मा आसल्या वेळार तुजे दुस्मान उसांबळ जातात. गोलियात उसांबळच जालो. येदो व्हडलो बळवंत मनीस जावन तो उसांबळ जालो. हांव कितें सुणें गी म्हज्या लागीं गोपीण घेवन आयलाय आनी फातर घेवन आयलाय. हांव तुका आतांच मारून उडयता आनी तुजें मांस आकाशा वयल्या सुकण्यांक या मनजातींक हांव खाण जावन दितां. तितल्यार मोगाचें दावीद भियेना. मोगाचें थोडीं जाण दुस्मानां भियेतात. कश्ट आयल्या वेळार भियेतात. अनवर आयल्या वेळार भियेतात. दुस्मानाची ती मोगाचें न्हू होगळीक उसारता. थोड्यांनी म्हणच्या फादर तुमकां गोत्त ना म्हजो शेजारी केदो व्हडलो गुंडा फादर तो गांवार जायते खुनी केल्लो मनीस फादर. जायते जाणां मारल्लो मनीस फादर. ताका पुलिसांचो हात आसा फादर. ताका व्हड्या व्हडल्या मनशाचो ग्रेस्त मनशाचो पाठिंबो आसा फादर. तो व्हडलो माफिया फादर. रेवाचो माफिया आनी कितें कॉन्ट्रॅक्टर अशें उलयतात. मोगाचें देवाच्या भुरग्यांनी केदींच दुस्मानांची होगळी करची न्ही देवाची होगळी करची. आमचो देव केदो व्हरतो. मोगाचें खंयच्याच समस्या पळोवन आमी म्हणचे न्ही आमचे समस्या व्हडले देवा म्हणचे न्ही. आमी म्हणचे हे देवा तूं भोव व्हरतो आनी म्हाका आसा ही ल्हानशी समस्या. देखून मोगाचें दावीद त्या गोलियाता म्हणटा हांव जिवंत देवाच्या नांवान आयला. हांव जिवंत देवाच्या नांवान आयला. आज म्हजो जिवंत देव तुका म्हज्या हातान घालतलो आनी हांव तुजें मांस आकाशा वयल्या सुकण्यांक आनी त्या रानवट मनजातीक वयतलो. पळय मोगाचें दावीदाचें धैर्य. जिवंत देवाच्या नांवान ताका केदो व्हडलें धैर्य येता. आनी तो कितें करता ताचे चाटी एक फातर दवरता आनी व्हडा वेगान ती मारता.
ती व्हडली गोपीण अशें गुणोवन मारता आसतना व्हडलो सयत फातर वेता आनी त्या गोलियाताच्या कपालाक लागता, ताचे तकले भितर एकता, धडाल्ल करून तो पडटा. पडलोच मोगाचें दावीद धांवून वचून ताज्या हर्द्याचेर उबें रावन ताचीच तालवार काणयून ताची तकली कापता. आनी अशें मोगाचें जिवंत देवाच्या नांवान देवाच्या विस्नार परजे इस्रायलाचो दुस्मान जावच्या गोलियाताक संपूर्ण तरान लगाड काडटा. ताणें मोगाचें एकाच पत्रान गोलियाता लगाड काडलें. मोगाचें म्हजें तुजें जिवीत बदलोवंक आमकां जायतीं देवाची उतरां गरज ना. ह्या पवित्र पुस्तकांत 70 बूक आसात, पूण मोगाचें ह्या 70 बुकांतलें एक उतर पुरो म्हजें आनी तुजें जिवीत संपूर्ण तरान बदलो. त्या उतरांतय मोगाचें आमी जाणा जाता देवान म्हाका तुका विंचला. जर तर दाविदाक शेळया मदलो विंचलो, किर्तनाचो बूक 70 अवस्वर आमी वाचता थंयसर 70 आनी 8 अवस्वरांत 70 आनी 1 वळीन साम 78 verses 70 and 71 सर्वेस्पर देवान शेळया मध्ये दाविदाक विंचलो आनी दाविदाक शेळये सोरोंच्या गोवळ्याक भोव वर्तो केलो. आनी त्या इस्रायलाच्या रायां पैकी भांगराळी राजवडकी चलयलो महान राज तो जालो, कित्याक देवाचें आशिर्वाद ताचेर आसलें. मोगाचें देवाचें आशिर्वाद तुजेर म्हजेर आसता आसतना मोगाचें फातरां बरीं आसल्या साद्या संगतीतय मोगाचें देव म्हाका तुका ऊंच उबारूंक शकता, व्हड जैत आमकां लाभोवंक शकता. आमच्या वेपार वहिवाटान जायतो लाभ आमकां मेळाशें करूंक शकता. आमी करच्या हर एका वावराक फळ दिवंक शकता. आमचें काजरी जिवीत, कुटुंबा जिवीत, या रिलिजियस जिवीत, आमचें याजाकी जिवीत, आमचें क्रिस्तांव जिवीतच मोगाचें देवाक मानवंचें तसलें महिमेचें जिवीत तो करूंक शकता. तर मोगाचें एक घडीभर आमी दोळे धांपया आनी मागया. बोमाकळा सर्गीचे बापा, आमी तुका अर्घ आनी होगलाप दिता. आमकां तुवें विंचलेल्या पासून, आमकां तुजी विंचणार परजा केल्ल्या खातीर, विंचणार तुजो भुरगो, तुजे भुरगे म्हाका तुवें केल्ल्या पासून, तुवें म्हाका विंचलाय देखून तुवें म्हाका उंच उबारलाय. आज म्हजें जिवीतच तुका समर्पण दिता. म्हजीं तालेंतां, म्हजी देणी, म्हजी कूड, म्हजी सबाय, म्हजें शिकप, म्हजी जाणवाय, म्हजी चिन्नां, म्हजी भोगणां, म्हजी येवजण्यो, म्हजे मोगाचीं मनशां हांगासर दिव्यवाणी लायव्ह कार्यक्रम विक्षण करच्या सर म्हज्या भावांक हांव तुका समर्पण दिता, भयण्यांक समर्पण दिता, तांचे कुटुंबा जिवीत, तांच्या जिवितांत तांणी करचो वावर हर एक समर्पण दिता. सुम्या जेजू, जशें दाविदाक तुवें पवित्र आत्म्यान मागलोय, ह्या म्हज्या भावा भयणी समेस्तांक पवित्र आत्म्यान तूं माग, अभिषेक कर, तुज्या आशिर्वादान जिवितांचें नंदन कर, तांच्या गरजांनी तूं पाव, तांची दुखां तूं पुसून काड, तांचे थंय गोलियाता तसल्या महान आमच्या विरोधींक संपूर्ण तरान तूं पाडाव कर, आमचें जिवीत तूं नंदन कर. उजवाडाच्या वाटेन, आशिर्वादाच्या वाटेन, बेसांवाच्या वाटेन तूं आमकां चलय, हें आमी मागता सुम्या जेजू तुज्या भोव पवित्र आनी सत्यवंत नांवान. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन.